निलाज म्हणजे लॉज नासलेलो MLA म्हणटा पळय तो मायकल लोबो, ते कितेंय म्हणटा खेतेकाचें आसता, त्या खेत्याक ताका सांगपाक सोदता हांव की जे तूं हांसोवन दाखयता पळय तुजे हॅपिडंट ते दांत, भाड्याचो आमदार तुका भाड्या गेला BJPन कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितलेशेच झोपडपट्टी करून दवरलेले आसा, इल्लीगल वोटर करून दवरलेले आसा, काब्रालानूय दवरलेले आसा, मायकलानूय दवरलेले आसा, विश्वहितानूय दवरलेले आसा. विश्वहित राण्याची घेत जर वालपय कॉन्स्टिट्युएन्सी घेत जाल्यार थंयसरूय ऑलमोस्ट 8500+ मायग्रंट वोटर्स आसा. आनी आमकां तूं मदन म्हण, आमकां तूं आनी कितें म्हण, तुका आमच्या भुरग्यांनी घाम काडून तुजी IIT आसा पळय ती भायर धांवडली, तुका पांयां पडपाक लायलें, तुका रडपाक लायलें. क्लॅरिटी जर मेळटलें जाल्यार आमकां लोकां वांगडा चड टायम स्पेंड करपाक जाय अशें आमकां दिसता, आनी तें म्हाका दिसता तेजो रिजल्ट आमकां ह्या असेंब्लीन मेळ्ळो. पळय हे दोनूय जे आमदार आसात नाल्यार बाकीचे आमदार, तो निलेश काब्रालानूय पोगोच्या टायमार विलेशाक हें केलां, सगळे लोक पळयत आसा आनी लोक हेचेर विचार करीत आसा की जो आमदार जो लुबुलिंगेचो आमदार विदेशाची फकाणां मारता तो गोंयकारांची फकाणां मारता, जो पोगोची फकाणां मारता ती पर्सन ऑफ गोवन नीज गोंयकाराची फकाणां मारता, हे सगळ्या लोकांनी तकलेन दवरलेलें आसा. आनी तांकां हे जे आमदार जे बोवाळ मारता पळय तांकां पयलीं म्हटल्यार गोंयकारांची मताची गरज ना, तेंच्यांनी आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितलेशेच झोपडपट्टी करून दवरलेले आसा, इल्लीगल वोटर करून दवरलेले आसा, काब्रालानूय दवरलेले आसा, मायकलानूय दवरलेले आसा, विश्वहितानूय दवरलेले आसा. आयज जर आमी मायकल लोबोची कॉन्स्टिट्युएन्सी घेत कलंगूट जाल्यार कलंगूट मोर दॅन 8000 आयज मायग्रंट वोटर्स आसा. जर आमी कुडचड्यार घेत जाल्यार कुडचड्या मोर दॅन 5000 to 5500 मायग्रंट वोटर्स आसा. आनी जर आमी विश्वहित राण्याची घेत जर वालपय कॉन्स्टिट्युएन्सी घेत जाल्यार थंयसरूय ऑलमोस्ट 8500+ मायग्रंट वोटर्स आसा. आनी ह्या मायग्रंट वोटरांक सपोर्ट करपाक लागून गोंयकारांक फोंडान घालप आनी गोंयच्या MLAक थंयसर टॉन्ट करप आनी डिस्टर्ब करप हेंचें काम, आनी ते तितलेंच करपाक शकता. आनी विश्वजीत राणे आमकां तूं मदन म्हण, आमकां तूं आनी कितें म्हण, नाजाल्यार आनी तूं आमकां डिस्टर्ब करपाचो हें कर, ना धमकी दिवपाचो प्रयत्न कर, तुका आमच्या भुरग्यांनी घाम काडून तुजी IIT आसा पळय ती भायर धांवडली, तुका पांयां पडपाक लायलें, तुका रडपाक लायलो. ह्याय फुडें आनी 1.5 वर्स आसा, ह्या 1.5 वर्सान तुका आनी कितले आमी रडयतले आनी कितें जातलें तें तूं उगडास धर. आनी मायकल लोबोक तेका तर आमचे भुरगे दीस रात रडयत आसता, तेका एक्सपोज करीत आसता, तेका लॉज ना. मायकल लोबो एक निलाज म्हणजे लॉज नासलेलो MLA म्हणटा पळय तो मायकल लोबो, ते कितेंय म्हणटा खेतेकाचें आसता, त्या खेत्याक ताका सांगपाक सोदता हांव की जे तूं हांसोवन दाखयता पळय तुजे हॅपिडंट ते दांत, हें हांव मुद्दाम ही लँग्वेज उलयता, कित्याक जेन्ना आमच्या आमदाराक तूं असेंब्लीन जेन्ना तूं डिस्टर्ब करता तेन्ना तुजी लायकी नासता, कित्याक तूं भाड्याचो आमदार, तुका भाड्या गेला BJPन, आनी त्या भाड्याच्या आमदाराक थंयसर रायट ना आमच्या आमदाराक डिस्टर्ब करपाक. तुजी फक्त ते 8,500 तुजी जी मतां आसा मायग्रंटाची म्हणून तूं गोंयकारांक तूं केअरलेस करूं नाका. ते गोंयकार जे बाकीचे जे 13-14 हजार जे गोंयकार आयज कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा पळय ते तुका दाखयतले ह्या फावटी की तुजी लायकी कितें आहा आनी तुजी जागा खंय आहा.